अच्छे तुम्हें बुद्धिया सुधिया पसंद अर्गा बेटा इन्वाशी कर्जा पापे मोगर तुम ससाउन करता योता सदारी मोगा सुखा दुखा दिवना कादा सदायम सबड़ बसा बड़ा संतो संसम्या मंदिरा संम्या गीता गमदूर तू कह सीता अच्छे तुवे बुद्धिया सुधिया पास अर्गा भेटता जिजू क्रिस्त तेय मोगछ भाव भणीनो आज सदो काळ तेत्तीसवो आयतार हे मीस अशें बलिदान हांव विशेश मपान भेटोवन दितां जीं कोण पिडेंत आसात हांतुळणार आसात कोवीड 19 निमित्त तांकां मिसाक वचोंक जायना ज्या गांवांत मिसाचें बलिदान ना त्या लोकां खातीर तांच्या त्या सवां खातीर आनी विशेश मापान हें कर गतावन देव आमकां सुटका दिवं दी आमच्या कुटुंबाचे सर समस्ये जेजू मरिफात फरी हार जावं दित आनी आमी भावार्थान घट जावन जियोंक आमकां बोल मेळोवन दी म्हणून आमी आमी सच्या बलिदाना वेळार सांगात मेळोवन मागुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या आसुमी जेजू क्रिस्ताचे कृपा देवासो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो कश्टांकांता वेळार आमी देवाक हाक बोब मारल्यार देव आमची हाक बोब आयकता म्हूण होवी सल्लो आमकां सांगता तर युखरिस्ती बलिदान एकवर्ती भेटोवणी ह्या द्वारी आमच्या काळजाचे अत्रेक देवाक आमी समर्पण दिता आनी देव आमकां आपुरता देव आमकां गूण करता देव आमकां नितळ करता तर हे मिसाचें बलिदान फावो ते बरे भेटोवच्या खातीर आमी नितळ जावंक जाय नितळ जावंक जाय जाल्यार आमी पश्चाताप काळजांत ताज्या मुखार येवंक जाय पातकाची दूख धरून आमी सर्वां ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक आमी आमकां तयार करया आमी पातकी आनी अस्कत म्हणलें वळखून सांगता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोवड अपराध ह्या बसूत भगवंत सदां संवकार मरियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भोव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थोन मागता सूर पदवेदार देव आमची काकूळ करू आनी आमची पदकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिवीताक पावू तुका दीन वाचता
सर्वेश्वराम छा देवा तू सगळ्या देण्यासर असणार आणि धनी तुझे असल्या धन्याची सेवा करची मुळ्यार आमचे पूर्ण आणि शाश्वत सुख देखून तुझे भक्तीत आमकां सदा संतोष मेळा सो कर आमच्या सुमिया तुझ्या पुत्र येशू ख्रिस्ता वरवी तो कर देव तुझे सुवे पवित्र तुजेपणा जियेता आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससना मुंड्यांच्या पुस्तकांतले वाचप सुगणी पोतीन कोणाक मेळात ती मोतिया प्रास मोलादीक तिच्या पोतीचे काळीस तिचेर विश्वास दवरता आनी ताका कांयच उणें पडना आपल्या सगळ्या जिवितांत ती ताका हित करता नय आहित ती बोकऱ्यालो आनी सण सोदून हाडटा आनी आपल्या हुशार हातांनी वस्तूर विणटा ती चरकाक आपलो हात घालता आनी आपल्या बोटांनी राट धरता ती दुबल्यांक आपलो हात उगडता आनी गरजेवंतांक ती पावता आकर्षण कपटी सोबाय व्यर्थ पूण जी स्त्री सर्वेस्पराक भियेता तिका वाकणी फावो तिच्या हातांच्या फळांत तिका वांटो दिया आनी तिच्यो कर्ण्यो शहाराच्या दरवट्या कडेन तिका वाकणू देवाचे उतर हे देवाचे उडुपका सर्वेस पौराक बियेता ती सुभागी सर्वेस पौराक बियेता ती सुभागी सुमियाक बियेतात आनी ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी तुझ्या हाताच्या कश्टाचे तुका खावंक मेळटले तू सुखेस्त आनी तुजे सगळे नंदन जातेले सर्वेस्पराक बियेता ती सुभागी तुझ्या घराच्या भितरल्या कुडान तुझे पतीन फळदायक दाखवले बरे आसतले तुझी भुरगीं तुझ्या मेजा भोंवती चैतुनाच्या कोंबऱ्या सारखी बसतली सर्वेस्पराक बियेता ती सुभागी सर्वेस्पराक बियेता ती सुभागी सांत पावलोन थेसलोनिका घरांक बरयल्या पयल्या पत्रांतले वाचप भाव भयणीनो खंयच्याय वेळार आनी खंयचे घडये हें घडतलें म्हूण हांवें तुमकां बरोवची गरज ना सोम्यांच्यो दीस रातीक येतल्या सोरा बरी येतलो म्हूण तुमीच बरी जाणांत आतां आसा समाधान आनी सुरक्षिताय म्हूण लोक म्हणटनाच घरबे स्त्रियेक प्रसूत काळार येणो आयले बरी एकाच साणें तांचे वयर विबाड देंवतलो आनी तांतली सुकोवन घेवंक ती सगची नांत पूण तुमी भाव भयणीनो काळोखांत नांत देखून तो दीस एक सोरा बरी येवन तुमकां संपडावन घालिसो ना तुमी समेस उजवाडाची भुरगीं देवाची भुरगीं आमी रातीची न्हय काळोखांची न्हय देखून तो दीस एक सोरा बरी येवन तुमकां संपडावन घालिसो ना तुमी समेस उजवाडाची भुरगीं दिसाची भुरगीं आमी रातीची न्हय काळोखाची न्हय देखून हेरां बरी आमी न्हीद काडूंक नजो बगर जागृत आनी चतूर रावया देवाचे उतर देवाचे उडुपका अन्न
हालेलुया सर्वेश पुरा जय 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 हालेलुया सर्वेश पुरा जय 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 तुम्ही मजे ते एक वटान रवा तेना हम तुमचे ते एक वटान रवतलो म्हणता सुमी मजे सोले रवता तो यते सुफल दीता सर्वेश्वर तुमचे सवे हासो तुमच्या इसवे अस देवा परमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुमिया त्यावेळी जेजून आपल्याशी सांग की वपार सांगली सर्गीचे राज्य असे म्हण येत एक मनशान आपल्या घर सोडून पर गावांक वेताना आपल्या नवकारांक आपयले आनी आपल्या दुडू बदकाची तांकां जबाबदारी दिली हरियेकल्याक ताचे ताचे सामर्थ्य तेकीत ताणें दिलें एकल्याक 5 तालेंतां दुसऱ्याक 2 तालेंतां आनी तिसऱ्याक 1 तालेंत उपरांत तो पळणार गेलो 5 तालेंतां घेतलेल्या नवकारान ती वहीवाटाक घाली आनी सडीत 5 तालेंतां जोडली तशेंच 2 तालेंतां घेतलेल्यान आनीक 2 तालेंतां जोडलीं पूण 1 तालेंत मेळ्ळो नवकार गेलो आनी धरणींत एक फोंड कोंडून आपल्या धनयाचो दुडू ताणें पोरून दवरलो जायत्या काळा उपरांत तांचो धनी फाटी आयलो आनी येतच तांचे लक्ष लेख घेवंक लागलो तो व्हड 5 तालेंतांक घेतिल्लो तो नवकार मुखार आयलो आनी सडीत 5 तालेंतां ताका दिवन म्हणलो धनया 5 तालेंतां तुवें म्हाका दिल्लीं पळय हांवें आनीकय 5 जोडल्यांत तवळ ताच्या धनयान ताका म्हळें शबास बऱ्या आनी पातयेणेच्या साकरा ल्हान संगतींनी तूं पातयेणेचो म्हूण दाखयलें देखून व्हड संगतीची जबाबदारी हांव तुका दितलो ये तुजे धनयेच्या संतोशांत वांटेली जा उपरांत 2 तालेंतां घेतिल्लो तो नवकार मुखार आयलो आनी म्हणलो धनया 2 तालेंतां तुवें म्हाका दिल्लीं पळय हांवें आनीकय 2 तालेंतां जोडल्यांत ताच्या धनयान ताका म्हळें शबास बऱ्या आनी पातयेणेच्या साकरा शिल्लार संगतींनी तूं पातयेणेचो म्हूण दाखयली देखून व्हड संगतीची जबाबदारी हांव तुका दितलो ये तुज्या धनयेच्या संतोशान वांटेली जा शिकी 1 तालेंत घेतिल्लो नवकार मुखार आयलो आनी म्हणलो धनया तूं कठीण मनीस म्हूण हांव जाणा तुवें ओंपूंक नातल्या कडेन तूं लुंवताय आनी तुवें आस्तूंक नातल्या कडेन तूं आरायताय त्या पासून तूं हांवें बियान वचून तुजें तालेंत धरणी पोंदा पोरून दवरलें दर आतां तुजें तुका पावलें नसत्या आनी आळशी नवकारा धनी साप दिवन म्हणलो हांवें ओंपूंक नातल्या कडेन हांव लुंवता आनी हांवें आस्तूंक नातल्या कडेन हांव आरायतां म्हूण तूं जाणा आसलोय मू तर म्हजो दुडू तुवें वाडी कित्याक घालो नाय हांव फाटी येतस म्हजे म्हाका वाडी समेत मेळटे न्ही काणगेया देखून ताचे लक्ष 1 तालेंत आनी 10 तालेंतां आसलेल्याक तें दिया कित्याक आसलेल्याक बरोवन ओमत सर सडीत दितले पूण जशे लागीं ना तशे लागीं आसा ते इल्लेय काण व्हरतले आनी आतां नाकारी नवकाराक भायर काळोखांत उडया थंय जातलें रडणें आनी दांत केरलोणी आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखणी तुका क्रिस्त जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भाव भयणीनो आमचें फैसाल कशें जाता गे म्हणल्याक एक निदर्शन आयचें हें वासप आनी ह्या दिसांनी आमी पळयता हरियेका इतरा सडावत मातेवाच्या वांजेलांतलीं वाचपां वांजेलाचें वासप आमी वाचलां आनी तांतूं शिजू निमाणें आमकां सांगता नाकारी नवकाराक भैर काळोखांत उडया नाकारी त्या व्यक्तीक तो कसो नाकारी जाता तो नश्ट जाल्ल्या वरवीं नाकारी जाता तो आळशी जाल्ल्या वरवीं नाकारी जाता तो कितेंच करनासतना बेकार भोंवचे वरवीं नाकारी जाता तो ताच्या
शिणपण पडून तो नकारी जाता, नकारात्मक शिणपाच्या संसारांत आसून तो नकारी जाता, आनी तसोलो नकारी मनीस तो देवा मुखार भिकारी जाता। आनी थंय जातलें रडणें आनी दांत किरलोणी। तर संदेश स्पश्ट, देवान एका उद्देशा खातीर आमकां ह्या संवसाराक धाडला, तो उद्देश आमी समजना जाल्यार आनी त्या उद्देश प्रमाणे आमी जियना जाल्यार, ताजे शिकोवण्या प्रमाणे आमचे क्रिस्त जिवीत भावार्थान बांदून हाडिना जाल्यार आमचें अंत कशें भयानक जातलें, गी नाकारी त्या नवकारा बरी जातलें। आज आमी जबाबदारेच्या नवकारा बरी आसा गी, नाकारी त्या नवकारा बरी आसा हांव। पूण आमचें तें अशें नाकारपण कितें आमकां कळीत आसा, आमचे हट गोरू सळ आनी आमचेच स्वार्थ अहंकार जिद्द हें आमचें नाकारपण। आनी आमी एकामेकाक कितें म्हणटात, बरेंपण पळोवंक जायनासलें नाकारपण। तर आमी नाकारी जावचे न्ही, आमी उदारी जाय जाय, आमी कल्ती जाय जाय, आमी आमकांच रितें करी जाय, आनी देवाची येवजण आमच्या जिवितांत आमी समजून जिये जाय। त्या खातीर अशें ह्या वाचपांची थोडो आमी नियाळ करूंक मुखार सरया। पयलें वाचप मणियाच्या पुस्तकांतलें वाचप, मणयो मणयो बारीक सुबित्रितीन आमकां सांगता। अशें ह्या वाचपांत आमी पळयता, एक स्त्री तिने नाकारी जावन जिये जाय की जबाबदारीचें जिवन जिये जाय, जबाबदारीची जिवन जियली ती स्त्री कितें जातली, कितें म्हळ्यार स्त्रीयेक एक वर्तो जगो कुटुंबांत आसा, ती जावन पुरो पतीण जावन येता, ती एक भयण जावन आसता आनी ती वर्तें जागो आवय जावन ती घेता। तर त्या स्त्रियेन कशें जिये जाय म्हण हांच्या बुकांत सबार सांगण्यो आसात। ह्यो सांगण्यो आयुश्या वाचपान आमकां आयकूंक मेळटात एका स्त्रिये विशयांत। म्हाका अशें भाव भयणीनो, स्त्रिये विणें एका दादल्याचें जिवीत कुटुंबा जिवीत आदुरें। आज ह्या कुटुंबाची एक वर्ती जबाबदारी देवाना दादल्याक आनी स्त्रियेक दिल्या। हांवें केदाळे सांगचें आसा, दादलो कुटुंबाची तकली आनी स्त्री कुटुंबाचें काळीज, कित्याक ह्या काळजाक वर्ते एक स्थान आसा आनी आवयक जावं पुरो त्या पोतिणीक एक वर्ते स्थान देवान दिलां, आनी वर्ती जबाबदारी तिच्या भितर घाल्या, वर्ती सकती तिका दिल्या। आनी आज बणयो सोबूक आमकां कितें सांगता तें आमी नियाळया। सुगुणी पतीण कोणाक मेळत, पळया सुगुणी पतीण मेळ्ळलो तो गोव भागी, ताजें जिवीत नंदन जातलें, ताच्या कुटुंबा जिवीत नंदन जातलें, ताणें बांदून हाडचें कुटुंबय नंदन जातलें। सुगुणी पतीण कोणाक मेळत, ती मोतियांप्रास मोलादीक, पळया दुडवाप्रास मोतियांप्रास मोलादीक, तिच्या पतीचें काळीज तिचेर विश्वास दवरता आनी ताका कांयच उणें पडना। एक सुगुणी स्त्री ह्या पतीन तिचेर पती संपूर्ण विश्वास दवरता। आज विचारी जाय स्त्रियांनी ह्या पतिणीन तुमच्या लागीं एक सवाल तुमी विचारी जाय, जावं पुरो आज हें वाचप आयच्या दिसा तुमच्या जिवितांत नियाळूंक आपोवणें दिलां। हांव सुगुणी स्त्री जावन जियेतां गी, ह्या म्हज्या जिवितांत म्हज्या पतीचो म्हज्या भुरग्यांचो हांव मोग करतां गी, ह्या म्हज्या मिसावांचो कशें म्हाकाय मिसावन दिलां, एका दादल्याक एक मिसावन दिलां, एका पोतिणीक एक मिसावन दिलां, आनी तें मिसांव वर्ते मिसांव आज पळया सबार मिसावांत हे भुरगे येजय जाल्यार कारण सडावत प्रेरण, एक 90% प्रेरण तांचे आवयो, कित्याक तें आवयचें मागणें आवयचें प्रेरण। आज पळया कितली म्हाका एक उडास आसा, एक येस मंगळोरांत एक व्हडली मांय, ती व्हडली मांयन कांय 5 वर्सां जावन म्हाका फोन करता, आनी हांवें केदाळे चिंतचें आसा तिचो भावार्थ म्हाका प्रेरण दिता, आनी तिचें लँडलायनांत हांव तिचे कडेन मोबायल ना, आनी तिणें काडल्या कुडलें तिचें नांव करता सामिशें कशें आसा, आनी ती केदाळे फोन करता हांव काडटां, कितें म्हळ्यार तिका पाप तिणें चिंतलां फादर फ्रँकलिनाचे मागण्याचें तिका भरोसो आसा जावं पुरो, ह्या म्हज्या विशयान तिका एक व्हरतो अभिमान आनी मोगी आसा, आनी जिजू थंय तिका गौरव बारीक कितें म्हणटात भावार्थ आसा। आनी तिचें कितें, तिचो एकलो नातू तो MBBS करतलो पाप, आनी थोडे पटी पयलीं जातलो थोडे पटी इन्हें म्हाका सांगचें फादर मागा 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 म्हणून। आनी परशा दिसा हांव ह्यो सरमाव दिवन थोड्या 15 दिसा पयलें फोन कर सांगता म्हजो नातू पुरो सब्जेक्ट क्लियर जाले, ताजे MBBSान तो पास जालो, आनी तिच्या एका त्या काळजांत असो संतोश हांवें पळयलो। आनी ताजे उपरांत 5 वर्सां तिच्या त्या नातू लागीं हांव उलोवंक ना
पूण तिच्या नातवा लागी उलयताना आम्ही त्या स्त्रियेक सांगले व्हरतो तुझो भावार्थ बाये. आणि त्या नातवाक हांवें सांगले आळे आज तू पास जालाय जाल्यार तुझ्या जणवायेन न्ही ही तुका एक व्हडली माय दिल्या पळय ही एक तुझ्या जिवितांत तुजी ग्रँड मदर म्हणताय पळय जावं बरो ती पुरो परगांवांत आसात आनी हो MBBS करूंक हांगा आयिल्लो ती न्ही जायकी वर्ती म्हज्या दोळ्यान दुखां आयली कित्याक हांवें तिका ताका एकच सांगलें कोणाकी विसर त्या तुज्या व्हडली मायक विसर नाका तूं आज एक वैज जावंक कारण तिजो बवार्थ तिजो बवार्थ मग शोभो भयण एक सुगुणी स्त्री ती तिच्या भुरग्यां खातीर मागता ती फळे आज सांपावली सांगता विधवेंक सांगता टायम वेस्ट करना मागा तुमच्या मागण्याक आवयांच्या मागण्याक बारी बोळ आसा बारी बोळ आसा मग अशा भाव भयणीनो तिच्या पतीच्या काळी तिचेर विश्वास दवरता आनी ताका कांयच उणें पडना आपल्या सगळ्या जिवितांत ती ताका हीत करता न्हय अहीत सुगुणी स्त्री कोणाकय अहीत करना तिचें तें बरें पडूनस एक बंडवाळ जावंक पावता हर गुडनेस बिकम्स द कॅपिटल इन द फॅमिली ती बकऱ्या लव आनी सण सोदून हाडटा आनी आपल्या हुशार हातांनी वस्तू विणटा म्हणजे तिचे थंय ते आशिर्वादाची कामां जातात चिचाराकाक आपलो हात घालता आनी आपल्या बोटांनी राठ धरता ती दुबळ्यांक आपलो हात उगाडता आनी गरजेवंतांक ती पावता तिचे खालीज सकळांक उदारी जावंक पावता आकर्षण कपाटी सोबाई व्यर्थ पण आज आम्ही लगड वसून कारण किती आकर्षण अट्रॅक्शन लीड्स टू डिस्ट्रॅक्शन डिस्ट्रॅक्शन लीड्स टू डिस्ट्रक्शन इफ देर इज नो रिस्ट्रक्शन देर इज नो मोर कन्स्ट्रक्शन दॅट इज माय इन्स्ट्रक्शन मग शुभाव बीण आकर्षण कितें करता आकर्षण हाडटा त्या खातीर म्हणटा आकर्षण कपाटी ह्याच्या दिसा आमी आकर्षणा बरी जाता सोबाई व्यर्थ आमी सोबायांक कितले पैशे घालता हांव थोडी निजावन सोबाई ती देवाची सोबाई ती काळजाची सोबाई मेनटेन करा हांव नाका म्हण सांगना बाय आमकां सांत पेद्रू सांगता आपणाच्या पहिल्या पत्रांत आवासवर तीन ओळ दातावन 17 तुम्ही वाचल्यार तुमची सोबाई जायना हे बैल विणलेल्या केसांची बैल्या वस्तुरांची बगार सुगूण त्या तुमच्या सालीची तुमच्या सुगूण गुणांची आकर्षण कपाटी सोबाई व्यर्थ पण जी स्त्री सर्वेस्परा भियेता तिका वाखाणी फावो पळया ह्या सोबायेच्यावर न्ही आकर्षणाचे वर्तें खंयचे सर्वेस्परा जिबी येता मागण्यांत ती भुरग्यांक सांगात दवरता कुटुंब बांदून हाडटा आनी ती तालेंतां पळया पांच आसली दाखोवंक शकता ती स्त्री पळया आज त्या स्त्रीये थंय आज आमी कितें जालें हांव आज हांव आंगारा वो देवाचें उतर परगट करता म्हणजे आवयी कित्याक ती कारण तिचें मागणें आनी अशें हरियकल्यांक आमच्या कुटुंबांत प्रेरण जाल्ली आमची बालगडी आमची आवय बापूय तिच्या हातांच्या फळांत तिका वांटो दिया आनी तिच्यो करुण्यो शहराच्या दरवट्या कडेन तिका वाखणू त्या खातीर आमी पळयता थोड्या दिसा आदी आमी पळयलें येस आमच्या कारकोळांत कोविडांत एक भयण सरली सबार जाणांनी म्हज्या कडेन मागोवंक सांगलें आनी सबारांत हांवें आयकलें ती कितली उदारी कितली मोवाळ खंयचें काम करूंक इगर्जेंत गुरकार जावंक पुरो कितें काम करूंक तिचें काळीज आमी म्हणटा थोडे फाटी बरो गुलोब पयलें काडटा देव म्हणून जावं पुरो ती देवा थंय गेल्या पूण तिचे सुगुणी गूण आजुनूय लोक उडास काडटा पिरगल कुटुंब उडास काडटा मग अशें भाव भयण तशें जाय जाय आमचें जिवीत जियेताय तर क्रिस्ता खातीर जिये स्वार्था खातीर जिये नाका आनी अशा श्लोकांत आमी आयकलें सर्वेस्वराक भियेता ती सुभागी सर्वेस्परा भियेता ती सुभागी वय सर्वेस्पराचें भिरांत जाणवायचें मूळ म्हूण आमकां कळीत आसा सांग पावलो तेसलोनीक घरा बरयल्ल्या पत्रान सांगता आमचो अखेरीचो दीस कसो येतलो तो येतलो कसो की म्हळ्यार स्वरा बरी येतलो त्या खातीर आमी कितें करयचय आमी आयती रावचय सोमपुरो आज आमकां मणियांच्या बुकाचें आयकलें वाचप आमकां एका स्त्रियांक सांगता आनी ताचे तो संदेश आमी हरी एकल्यांनी घेवंक आसा आमकांय आयती रावंको बरें जिवीत जियोंक नाकारी जिवात न्ही जबाबदारीचें जिवन जिवंक आमकां आपोवणें दिता सांपाव सांगता खंयच्या वेळार आनी खंयच्या कडेन हें घडटलें म्हणून हांवें तुमकां बरोवचें गरज ना सोमयेचो दीस रातीक येतल्या सोरा बरी येतलो म्हूण तुमी बरी जाणात आतां आसा समाधान आनी सुरक्षिताय म्हूण लोक म्हणटनास गर्भेस्त स्त्रियेक प्रसूत काळार येणो आयलेले बरी एकाच जाणें तांचे वयर विबाड देंवतलो आनी तांतली सुकोवन घेवंक ती सक्षी नात
पोडू तुमी भाव भयणीनो काळो कान्नांत आमकां आज क्रिस्तसो उजवाड आसा. सक्रमेंता द्वारे उजवाड मेळ्ळा, देवाच्या उपदेशा द्वारे उजवाड मेळ्ळा, पवित्र सभात उजवाड दिते आसा, हे युक्रिस्तच्या बलिदाना द्वारे आमकां तो उजवाड मेळ्ळा. आनी आमी काळोखान नांव देखून तो दीस स्वरा बरी येवन तुमकां सांपडोन घालिचो ना. तुमी सुमेज उजवाडाची भुरगीं, दिसाची भुरगीं, आमी रातीची न्हय काळोखाची न्हय, देखून हेरा बरी आमी न्हीद काडूंक नजो बगार जागृत आनी चतुर रव्या, जागृत आनी चतुर रव्या. आनी आयशा तुमी ह्या मातेवाच्या वांजेलांत आयकलें, ल्हान संगतींनी तूं पातयेणेसो म्हूण तुवें दाखयलें, ये आनी तुज्या दनियेच्या संतोशान तूं वांटेली जा. इट इज नॉट दॅट द ग्रेट थिंग्स दॅट वी डू, इट इज द स्मॉल थिंग्स वी डू वीथ लव. आमी व्हडल्यो कोरण्यो करच्यो न्हय, बगार ल्हान कोरण्यो करता त्यो आमी मोगान करच्यो. त्या खातीर सर्गींचें राज्य अशें म्हणू येत, आनी त्या खातीर एकलो परगांवाक येताना एकल्याक तो 5 तालेंतां दिता, आनी एकल्याक 2 दिता, आनी एकल्याक 1 दिता. 5 काण गेल्लो वावर करता, आनी तो आनीकी 5 म्हणजे तेजे लागी 10 जातात. 2 आसलो आनीकी वावर करता, 4 करता, 1 आसलो पिट्टाशी जाता, नाकारी जाता. म्हणजे आज ज्या मापान आमी दिता त्या मापान आमी घेता, जें कितें आमच्या भितर आसलें आमी उपयोग करना. आमचें जिवीत जंपूर आमच्या ल्हान क्रिस्तांव समुदाय आसात, आमच्या पिरगस समुदाय आसा, आमची दिएसीस आसा, आमच्या वाडे आनी वाराडे आसात, आमकां एक जबाबदारी आसा. जंपूर थोडी मिसाक येतात आनी वेतात, दुसऱ्या खंयच्यान मेतेर जायनात, आमी मेतेर जायनासतना रावचे न्ही. एक कुटुंब जावन आमी मेतेर जावंक आसा, आनी जी कोण मेतेर जातात तांकां देवाचे उतर हातेर जाता, देवाची कृपा हातेर जाता, आनी आशिर्वादां तांकां मेळटात. जी कोण जायना ती नस्ती जातात, नाकारी जातात, आनी निमाणें त्या नाकाऱ्याची गत कितें जाता, ताका काळोखांत उडयतात, जातेलें दांत किरलोणी आनी रडणें. तर मोगोच्यो भाव भयणीनो, आयचो संदेश आमकां स्पश्ट आसा, आमी आमची तयाराय आयती रावंक आसा. सोरा बरी तो दीस येवंक पुरो, कसले सुगूण आमकां जाय पयल्या वाचपांत आयकलें, आमी कशें आयती रावजय दुसऱ्या वाचपांत आयकलें, तिसऱ्या वाचपांत आमचें फैसल कशें जाता, आनी ल्हान संगतींनी आमी कशें ल्हान संगतींनी आमी भातयेणीची जायसय, आनी अशें आमी देवाच्या त्या राजांत संतोशान ताज्या वांटेली जातलें हांव. तर एक गडीभर आमी मागया. सर्वेस्वर बापा, तुका अर्गां होगळपणे वाखाणे दिता. आयच्या दिसा तुज्या नांवाक जावं महिमा, विशेश बापान आज तूं आमकां आपोवणें दिताय. पयलें वासप, दुसरें वासप आनी तिसरें वासप आमकां जागी रावूं, आयती रावूं, पातयेणेचें जिवन जियोंक, नाकारपण बेकारपण सोडणू, आमी तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक तूं आमकां आपोवणें दिताय. आमचे अस्कत कांय बक्षी जावं पुरो सुमी आनी थोडीं हांतुळणार आसात, थोडीं पिडेंत आसात, व्हीलचेअरार आसात, वेंटिलेटरार आसात, कश्टांत आसात. आज आमचो कुटुंबाचो बाबार्थ घट कर, तुवें आमकां दिल्लें देणें पवित्रत्म तो आमकां बळवन करता, तुवें आमकां दिल्लें देणें आमचें साक्रामेंत आमकां आशिर्वादीत करता, तुवें आमकां दिल्लें देणें देवाचें उतर दोंदरीचे तालवार आमचे थंय वावर करता. आमी बाबार्थ सांडिनासतना जेजू आमी पातयेणेन बाबार्थान जियोंक उरपा दी, तुजे विरोध वचनासतना रावोंक उरपा दी, पश्चाताप काळ जावन तुजो मोग करूंकू, आनी आमी सक्कड कितें आमचे अस्कत काय उणेपण आसा तें भुगसूंक आमकां तुजी रसना आशिर्वादीत कर. जेजू हे घडये हांव विशेश मापान मागतां, ज्या कोणाक भलायकेची गरज आसा, जाणवायची गरज आसा, आशिर्वादाची गरज आसा, ज्या कुटुंबान विच्छेदनाचे वाटेर आसात, सामरस्य समाधान ना, पोती पोतिणी मध्ये समाधान हट गौर सड सोड नसोंदी, आज कितें सांगलां तसले आशिर्वाद स्त्रियांक विशेश मापान तांच्या कुटुंबा जिवितान लाबोवन दी, कुटुंब जिवीत अभिशेक जावन दी, पिडे शिडेंत आसलेली गूण जावन दीत, कोविड तावन शिजू तूं आमकां राखा. शिजूच्या नांवान तुमकां जैत, शिजू उतरां तुमकां भलायकी, रक्तान तुमकां सोडका. टच देम लॉर्ड, नॉयंट देम लॉर्ड, हील देम लॉर्ड, शिजू क्रिस्तच्या नांवान हांव मागतां, आमेन. आमच्या भावार्थाची उसारणी आमी आतां करुया. एकास देवाक सत्मानता, स्वर पदवेदार बाप तो स्वर्ग आनी प्रितमेसो, दिसत्या आनी ना दिसत्या सर वस्तूचो रसनार, आनी एका सुमियाक जेजू क्रिस्ताक सत्मानता, देवासो एकलोच पोत तो स्वर काळा आदी बापा तावन जल्मला,
देवा तावन देव उजवाडा तावन उजवाड खऱ्या देवा तावन उपसल्लो खरो देव तो देवा तावन जल्मला ताका रोसूंक ना बाबा छस सैमसो तशे वरवीं सर वस्तू केल्यात आमा मनशा बसत आनी आमचे चडवणें बसत सरकार तावन तो देवलो आनी पवित्रत्म्या वरवीं अहंकार मरियेचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे बसत पोन्स पिला ताकाल ताका कुर्सार मारलो ताणें कस्मरण सोंसलें आनी ताका निखेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणें तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवन जालो सरकार सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसबी करूंक वही बाबान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवडकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्रत्म्याक सत्मानता ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता ताव निपसला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेस पवित्र कथोलीक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापल्ल्या सभेक सत्मानता पातकांच्या भोगसण्या खातीर एक पवीस स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवनपणाक आनी सस्नाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन। बवार्थाची प्रार्थना। मोगशनो आमकां लाभलेली दिणी एकामेकाच्या बऱ्यापणाक गोळसूंक सोमयेचो आदार आमी मागून घेवया। तुमची जवाब बापा आमचे मागणें आयक। बापा आमचे मागणें आयक। बापा पोवीस सभेंत वावुरच्या पापसैब बिस्प याजक धार्मिका आनी सर लायिका मुखेल्यांनी बावर्तान देवान दिल्ले वर्ते देणे म्हूण वळखून घेवन ते सगळ्या संवसारार विस्तारूंक तांकां कृपेन भर म्हूण मागता। बापा आमचे मागणें आयक। आमच्या देशाच्या हरेक नागरिकान देशा खातीर आपली जबाबदारी समजून करो नागरीक जावन जिवन तुज्या देण्यांनी भर जोगत्या मुखेल्यांक विसून हो राष्ट्र अभिवृद्धीच्या वाटेन सराशे बेसावांनी भर म्हूण मागता। बापा आमचे मागणें आयक। पिडेंत कस्टमच्या बाबा भयणींक तुज्या बेसावांनी भर तांकां तुजे कृपेन पिडे तावन मुक्त जावन जोगती चिकित्सा तांची पिड्या सोसून व्हरूंक सवकासाय आनी कुटुंबदारां तावन धैर्य आनी सांगातपण दी म्हूण मागता। बापा आमचे मागणें आयक। आमच्या पिर्गेस कुटुंबाच्या सर सांद्यांनी हाताक हात दिवन सांगाता वावरून भाव बांदान बांदवपणान भरलेली पिर्गेस जावन बांदून हाडूंक आमच्या हरेकल्या थंय सेवेसो आनी उदारपणाचो मनोभाव रस म्हूण मागता। बापा आमचे मागणें आयक। सर आमच्या युवा जनांनी तांच्या जिविताचे मळ समजून बावार्थाच्या उजवाडा काल सलून बऱ्या मौल्यांनी भरलेले जिवीत जिवंक कृपा दी म्हूण मागता। बापा आमचे मागणें आयक। येवकरिस्तच्या मेजा बावरी आजर जाल्ल्या आमी समेस्तांनी आमच्या बेसान तिरासान सांबाळून आमकां दिल्ली देणी यथार्थपणी वापरून आमच्या उतरां आनी करण्या मुखांत आदर्श क्रिस्तांवचीनी जिवंक तुज्या बेसावांनी भर म्हूण मागता। बापा आमचे मागणें आयक। एक घडीभर मौन रावन आमचे कसक्यो ते सावान समर्पण प्रार्थुया। सर्गिंच्या बापा आमी मागलेली मागणी तूं स्विकार कर। आमी सुमेस्तांनी तुवें आमकां दिल्लेली देणी हेरांच्या बऱ्यापणा खातीर वापरूंक संतोशान जिवंक फावो कर म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं। आमेन। आशीर्वाद तुके
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जाव म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांत आनी मेमे आमच्या आनी अख्खे पोवी सभेच्या आदावा सर्वस्वर मानून घे. मोगाळ बापा, तुका आमी भेटयता हांव त्या देण्या वरवीं. तुजी करी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडू आनी सस्नाच्या सुखाक आमी पावू. हे आमी मागता आमच्या सुमिया जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेश्वराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयश्यामी करून पावो. सर्वेश्वरा पवित बापा, सर्वद्वेदरानी सजनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व तय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्य वरवी आम्ही तुका दिन वासोंग फावो. हो कै दोनी दिसो आणि आमच्या फायद्यासो. इतले कणवळेन तुवें मनशाक कुळासो मोग केलो की तुज्या पुताक आमचो सोडून दार करून धाडलोय. जे जेजू सवें तुका मानतलें तेंच आमचें सवें तुका मानूंक. फातक मात्र सोडून हेर सगळ्यांत आमच्या गतीन जियोक तुवें ताका पाठयलो. आदावान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुज्या कृपेची देणी होगडायली. पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली. देखून देवदूता आनी भक्तान सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा कोरोस तुम पवित्र, तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्मय जेजू क्रिस्तची कूडू आनी रगत. आपलेच कुशेन स्मरण ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या आसिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुम्ही स्मीस घेयात आनी कयात, ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पणची.
तेच परी जवाण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान धीन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुबेज घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्याने सस्नी कराराचें हें रगत, फातकाचें बोक्साणें मेळछाक तुमचे बसोत आनी सुबेज मनशे बसो तें वारावतलें, हें म्हज्या उगडा साकारात। बवट सो घोट पर गोठूया जेसू मेलू जेसू जीवन जाला जेसू नव्याने तो बापा जेजूचो मरण असो आनी पुनर्जीवनपण असो आमी भक्तीपणी उगडा आस करता हांव आनी हो जिवीत असो हुंडो आनी ही सणवणीची काल्स तुका समर्पीत हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा हक्के प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेस उगडा आस कर फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फ्रांसीस आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूळ कर तांकां आनी तुजे इश्ट गतीन मेल्ल्या सुमेस्त तांकां तुजें परसळीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता ओंकार मरिये देवाचे मये संगती भगेवन धर्मदूतांनी सरकळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेसुत पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वनननी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमच्या सडोंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी प्रार्थुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीस जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बोक्षितां तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां तळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान स्वस्थकाय आमकां दी सर्गीशे बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे बरोश नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटई आनी सर आंकांतांतली वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्त तुवें तुजे धर्म दिता म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवीत सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दिने कोणान सांबाळ तूं जियेताय निराज वड चलयताय ससनाच्या ससना सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसू एकामेका शांती दियात शिर्डी तुम संसाराचे आमची देवाचे शिर्डी तुम संसाराचे आमची देवाचे शिर्डी तुम संसाराचे
जीवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती. ह्या शेळीचे छेव नाका पहिल्यान ती सुभागी. क्रिस्तची कूड आणि रगत म्हाका ससण्याच्या जिविताक सांभाळू. ताच्या मासान ताणें आमकां आज पोसलां, राखलां आनी सांबाळलां. ह्या युकरिस्तीक बलिदानांत आत्मीक रुपीन ताका आमी आज सेवला. पळया तीं सुकणीं सावजां, तांकां हांव पोसतां, तुमकां ताच्या वरून व्हरतो मोग करून पोसतां म्हणटा स्वामी. आनी ताचो मोग ताणें आज युकरिस्तान आमकां दिला. हो युकरिस्त आमकां सुटका, आमकां पेकोवन, आमकां आशिर्वाद. तर मोगाच्या भावा, मोगाच्या भयणी, जेजूक मी कृपी तुवें सेवलाय. तर सुमिया काळ जाता हांव नर गांधी आनी सांग म्हज्या सांगाता हर गां तुका सुमिया जेजू होगळाप तुका सुमिया जेजू महिमान तुका सुमिया जेजू आराधान तुका सुमिया जेजू वंदन तुका सुमिया जेजू वकणी तुका सुमिया जेजू हर्षितावं तुका सुमिया जेजू होगळशितावं तुका सुमिया जेजू हालेलुया हालेलुया. दुनियात आमच्यो विरो भरून काळजात हांव नासल्या जाग्यार तांव स्तुती करूया. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेश्वर बाबा गणित काकुळदारा तुका अर्घा होगळापांनी वाकणी दिता. जेजू तुज्या नांवाने मिसेचे बलिदान म्हज्या संगता भेटयल्या हर एका कुटुंबांचेर व्यक्तींचेर तुजे आशिर्वाद घाला. अहंकार बंदपस बंदड्यो जेजू क्रिस्ताच्या नांवान निश्क्रीय जावं दी. कुडीची मतीची भलायकी लाभोवन दी. सर पिडे शिळेतावन कोविडात हांव ह्या कुटुंबांक तूं राख जेजो. जी कोण अंतुळणार आसात पिडेंत आसात थंयचे तुजे दैवी बेसांव सगळ्यात पेकोट देव दिवन दी जेजो. टच देम लॉर्ड, नॉयट देम लॉर्ड, हील देम लॉर्ड. जेजूच्या नांवान तुमकां जैत. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रार्थुया प्रितीच्या बाबा ह्या संस्कारांत आमी जेजूचे मांस रगत घेतलां. हे संस्कारल्लें जेवण आपल्या उगडास हाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां. ह्या पोशणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण कलतेपणी तुजे लागीं आमी मागतां. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तकले बागावन ह्या युकरिस्तीक बलिदानाचे आशिर्वाद आमी घेवया. सयर पदवेदार देव तुमकां वायट विघ्नांतली निवारू आनी तुमचें जिवीत सगळ्या बऱ्या देण्यांनी भरू. स
सरनद असलो आनंद तुमकां फावो जावं शाक तुमची काळजां आपल्या उतराक तो आयती करूं कितें बरें आनी सारकें तें समजून आमच्या बापाचे कुशे प्रमाणे चलोवंक आनी अशें सर्गींचे सुखा पावोवंक तुमकां फावो जावं आनी सर पदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्रात्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवू आनी तुमचे सवे सदां आसूं वसून या क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा आशीर्वाद दिए आमका